Praise the Lord. Hallelujah. Turmogacha babu as India che lok Republic Day monetao ania kushal kayan boron ami tumka soglyak ya disa pasot unone porbi tumka ditao to Republic disak amka constitution dille ania constitution orvi आमी कितें करपाक जाता आनी कितें करूंक जायना तें आमकां कॉन्स्टिट्युशन दाखयता आनी हें कॉन्स्टिट्युशन प्रमाणें तर आमकां चलत जाल्यार कोणाच्यान कांयच करूंक जायना तर मोगाच्या बाबयणा दो आमी देवाच्या उतरांतल्यान तर येत जाल्यार देवानूय जेन्ना इज्रायल परजे भायर काडून हाडले तेन्ना तेणेंय लॉ दिले आनी त्या दिसा इज्रायल परजा एक नेशन म्हूण तेणें स्थापलें आनी तेमकां कॉन्स्टिट्युशन दिलें आनी सांगलें तुमी तर हें पाळीत जाल्यार खंयचेंय नेशन तुमकां कांयच करूंक शकचो ना म्हणून तर मागीर जेजू संवसारांत आयलो तेन्ना फारिजावांनी तेजे कडेन विचारलें खंयचो मनामेंत सगल्यांकच्यान व्हडलो काय म्हणून आनी जेजून कितें केलें जें त्या मनामेंत दिल्लें तेणें सगळें प्रेस करून दोनूच मानामेन दिले पयलो मानामेन सगळे तुज्या काळजान मनानसून देवाचो मोग करपाक जाय दुसरो मानामेन जसो तूं तुजो मोग करता तेच भाशेन तुज्या शेजाऱ्यांचो तुज्या सोयऱ्यांचो इवन दुस्मानाचो तूं तर मोग करीत जाल्यार तुमचें सगळें बरेंपण जातलें तर मोगाच्या बाबयणा तो जशें आमी हो रिपब्लीक डे मनयता हे दोनूच वस्तू आमी मनांत दवरुया आमी देवाक सगळे आमच्या काळजांत मनांतसून आमी ताका नमस्कार करुया आनी कोणाचें नांव आमी घेवचीं न्हय खऱ्या देवाक आमी उलो मारुया आनी तेन्नाच आमचे इंडियेक जी धर्माक लागून झगडीं जातात तीं जेन्ना आमी खऱ्या देवाक उलो मारता तेन्ना हीं झगडीं बंद जातलीं आनी जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता शेजाऱ्यांचो सोयऱ्यांचो सगळ्यांचो तर मोग करता जाल्यार आमचे इंडिये असलें नेशन आनी केन्ना खंयच आसचें ना आनी आमकां पळोवन दुसरे नेशन सोदूंक मेवतलीं हें इंडियन नेशन कितें करताय काय म्हणून कित्याक तेमचेर बेसांवां येतात काय म्हणून तर मोगाच्या बाबयणा दो ह्या रिपब्लीक दिसाक आमी हें मनांत धरून आनी आमी खऱ्या देवाक नमस्कार करुया आनी आमच्या शेजाऱ्याचो सोयऱ्याचो तांचो आमी मोग करुया इवन दुस्मानाचो जरी तर हें आमी करीत जाल्यार आमकां देवूय बेसांवांनी भरतलो आनी आमचें नेशन आमी वयर काडुया आनी जे कोण म्हाका पळयतात आमच्या नेशना पासत आमच्या लिडरां पासत आमी मागुया कसले लिडर जावं दी देवाचे उतर एक कडेन अशें म्हणटा कोणाच्यान ते खुर्चेर बसोंक जायना बगर हांवें तेमकां दिल्या शिवाय तर आमी स्वत मानुया कोणूय लिडर जावं देवानूच तेमकां तो दिला तांच्या पासत आमी मागोन आमची इंडिये बरे भाशेन चलोवंक देवाचो आदार तेमच्या पासत आमी मागोया आनी तेन्नाच आमची इंडिया आमचे सगळे इंडियेचे लोकूय एक बरें जातलें आनी इंडिया आमची वयर सोंपतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया